नमस्कार. आज आम्ही अशे व्यक्ती बरोबर आसा जे व्यक्तीन एक खंयचोय जर विशय घेतलो जाल्यार तेजे मुळा पाळा मेरेन वचून ताजे कितें सत्य आसा कितें असत्य आसा हे तेजो मुळा पर्यंत वचून तेजो निष्कर्ष काडल्या शिवाय रावना आनी समाजान कितें वायट घडटा ताजेर निशेध मारप आनी ताजो प्रखर विरोध करप हो तेंचो मूळ स्वभाव जावन आजचे डेटीन बसला. तर आमचे बरोबर आसा अशेच एक समाज कार्यकर्ते बाब राजेश दाबोळकर. सर येवकार तुमकां. नमस्कार. आज जो विशय आसा तो गास्त सामको तो मेन म्हणल्यार तुमचो गांवचो रेस मांगोस हिल कटिंग. आज आमी पळयता की सीएम म्हणा टीसीपी मिनिस्टर सुद्दां वेगळे वेगळे स्टेटमेंट म्हणजे हाय प्रोफायल स्टेटमेंट येता की फायन मारप 25 लाख फायन मारप आनी कितें कायदे सामके खर करपाचे कायदे इम्प्लिमेंट करपाचे हे चल्लां. पूण जेन्ना दोंगर नागडो जातालो ती 5वी साडी ओडून तिका रक्तबंबाट करपाचो प्रयत्न केलो परमिशनां दिवपी हेच लोक आशिल्ले. आज तुमी हेजेर कशें पळयता? पळय, सुरवातीक तुका सांगचें म्हटल्यार हे म्हळ्यार सद्या रेज मागूस हो गांव सतत वादग्रस्त जावपाक कारण फक्त मरे पंचायत मंडळ आनी आमचे राजकारणी स्थानीक. अशी तसो आमचो गांव सुंदर निसर्गान भरलेलो. आता हेंच्यांनी निसर्गाची सगळी वाट लावन उडयल्या. तूं म्हणटा पळय जशें ग्रीन आमची 5वी साडी काडली आनी ताका रक्त मंबाळी साडी न्हेसयल्या पळय 110% शुअर. आनी हितून कोण इन्वॉल्व आसा? हे सगळे राजकारणी इन्वॉल्व आसा. जेन्ना ज्या जाग्यार 2,500 कोटीचो जो प्रोजेक्ट हाडून कोण घालता हेचो जेन्ना विचार कर तेंच्यांनी हांकां कशें आपल्या गोठ्यान बांदून दवरले आसतले पळय हांकां. हितून ही लढाई इतकी इझी न्हू. पण म्हाका दिसलें खंय तरी आमचो गांव साल्वार करपाक जावो आनी ह्या फुडें तर हांव तर बरोबर रावना जाल्यार हांवें शंड म्हणपाचो. लोक म्हाज्या बरोबर येतले काय ना तो म्हाका प्रश्न पडलो ना, पण गांव म्हाजो वाटोवपाक जाय म्हणून हांव भायर सरलेलो आसा. आनी वेळ येदा कदाचित हो मरे परिणाम गांवच्या लोकांक जातलो आनी गांवचे लोक भायर सरतले हेज्या बद्दल म्हाका कांयच दुमत. बरें, आतां पळय स्टेटमेंट येता 25 लाख फायन मारपाची जावं आनी कितें. आज आमी पणजे सारके कॅपिटल सिटी म्हणटा आमी गोंयची, थंय रावून तुमचो रेस मांगोस जो दोंगर कातरिला हो सरळ उगडी दोळ्यांनी पळयताले. कितके म्हयनेच जाले, वर्स जाले म्हणले कोता येता हो प्रकल्प चालू आसा. हे लोक न्हिदलेले काय? हेंकां कांयच पडून गेल्ले ना काय? म्हणजे आज कितें जशें 15 लाखांचे आश्वासनां जाका जुमला म्हणटा आमी तशें आज हे जुमला लोकांक दाखयता, लोकांच्या दोळ्यांक उदक लावपाक सोदता. पळय कशें आसा मरे, 25 लाख ही फायन म्हणटा. म्हाका सांग तेजो प्रोजेक्ट आसा 2,500 कोटीचो. मेरे दोळ्यांक पानां पुसल्याशें कोणाच्या रे? कोणाक खरें दिसूंकच शकना. हे मान्यच वच ना. आमी म्हणीच ना तुमी ताका फायन मारा म्हणून. माझी जाल्यार मागणी कशी आसा, जमीन आमकां रिस्टोर जायी असली तसो आमचो जावो परतो. जे कोण हितून इन्वॉल्व आसा तेंचेर खबर क्रिमिनल ऑफेन्स रजिस्टर जावपाकूच जाय. अरे जी घडणूक ज्या केरळान जाल्या उपरांत शेकड्यांनी हजारांनी लोक मेले, शेकड्यांनी घरां व्हांवून गेली. लोकांचे गुरुवार सुद्दां बायलो तितून मेली, ल्हान बाबडीक जाका उलोवंक कसली भुरगीं थंयसर मेली. विचार कर तूं, येदा कदाचित तशी आपत्ती आमच्या समज रेज मागोसाचेर येयली, कोण राजकारण जावचे सगळे हात वयर करतले. आनी ज्या डोंगराच्या पायथ्याशी लोक रावता पळय ते कोण आसा मांडवी नदी, अक्षरशः आमचे गोंयचे लोक आमचे वेरेचे लोक व्हांवून वयतले मांडवी नदीन ती. आनी हेका मरे जबाबदारी कोणूच घेवचो ना. कित्याक ह्या राजकारणी कोण इतके दाट कातरी जाल्ले आसा खबर आहा मरे, तांकां सर्वसामान्याचे अजिबात पडलेले ना. सारकें. आतां पळया आमी दुसरे वटेन म्हणटा की जशें आतां हे जाले एक बाणस्तारीचो एक्सिडेंट जालो, कितकेशेच लोक मेले, एक 5-6 जाण लोक मेले. तांकां कॉम्पेन्सेशन दिवन कोण आरोपी आशिल्ले ते आज खंय कांयच तेजे हें दखल ना. म्हणजे अशें करून फक्त पयशांची लेन देन करून आमचे असो आतां पर्यावरणूय वाट लावपाचो. म्हणजे ती फायन कितें जे पर्यावरणाची आज जी दुर्दशा जाल्या रेस मँगोसार तुमचे ती 25 लाखांनी भरून येतली. आनी ती भरून येतली जाल्यार आनी कितली वर्स लागतली? पळय सुरवातीक तुमी म्हटलें पळय बाणस्तारीचो विशय. आयज ज्याची फॅमिलीची कोण गेल्या पळय तांकां जड कशी तांकां खबर आसा. आमकां म्हणपाक इजी तो मेलो गेलो, पयशांनी मनीस परतो येवचो ना बाबा. आनी हे सुद्दां तांकां ती भरपाई पळय गावल्या ती सरकाराच्या लागून गावोंक ना. ते बाबडे मॅटर हायकोर्टान गेले म्हूण इतके जाले, नाल्यार ते कांयच जावचे नासले. दुसरें तूं पळय उरला म्हणटा आमच्या दुसरो विशय उरला तो रेज मागूसचो. रेज मागूस हेंच्यानी गांव काबार केलो बाबा. म्हणजे स्वता रेज मागूस पंचायतीची बिल्डींग इल्लीगल आसा. ज्या वेळार हांवें ते अवेरनेस केली ही बिल्डींग इल्लीगल बांदल्या म्हणून, स्वतः मुख्यमंत्र्याक इनॉग्रेशनाच्या पयले अवेरनेस सांगले मिडियाच्या माध्यमान हेजे इनॉग्रेशन करू नाका, हे टोटल इल्लीगल. तरी सुद्धा डॉक्टर प्रमोद सावंत गोयच्या मुख्यमंत्री
तसोच RDA मंत्री गोविंद गावडे येयलो, स्थानिक आमचो MLA केदार नायक इनॉग्रेशन केले आणि त्या इनॉग्रेशन वेळार कितें सांगलें ना काय जावपाचें ना, आमची बिल्डिंग सगळी लिगल आसा म्हणून. त्याच्या नंतर हांव जेन्ना ऑनरेबल हायकोर्टान गेलो पळय, हायकोर्टांच्यान डायरेक्शन दिलें बिल्डिंग ऑपरेट करूं नाका, आसा तशी दवरा म्हणून. आयज जाल्यार वर्सभर जातले ती बिल्डिंग बंद आसा. हेजो अर्थ कितें सांगता, हे कायद्याक बिद्याक कांय मानिना. तेका लागून आयज गिरेज मागूस गांवची बरें वाट लागलेली आसा. कितको सुंदर गांव तुका वर्णन करूं शकना इतके तुका सांगता. आमची रेज मागुशी चर्च म्हूण, रेज मागुसो फोर्ट म्हूण, आमचो रेज मागुसो बीच म्हूण, ते पडणारे थंयसर नुस्तें म्हूण, शिनाण्यो म्हूण, तिसऱ्यो म्हूण, आयज जी मांडवीन आमची घाण घातल्या कॅझिनो, तेका लागून शेकड्यांनी म्हाका दिसता मरे आमचे वेरेचे दिल्लीचे लोक गोंय मच्छीमारी जे नुस्तेर जगताले आयज ते बेकार आहा. हेका ही जबाबदारी कोण घेतलो? ज्या मनोहर पर्रीकरान कॅझिनो विरोध केल्लो त्याच मनोहर एकाचे 5 कॅझिनो हाडले गोंयांत. हे सगळे गोंयकारांनी आपल्या दोळ्यांनी पळयल्ले आसा. खरी म्हणजे मांडवीची वाट तरी कोण लायल्या जाल्यार स्थानिक आतां जो सरकार आसा पळय त्याच्या सरकार बीजेपी सरकार गोंयांत येयल्लेबूत खरे म्हणजे कॅझिनोची गोंयांत वाड जाल्ली आसा. बरोबर. आता पळय दुसरे वटेन तुमी फाटीं एकदां परचे एक व्हिडिओन मेन्शन केल्ले की गोंयांत टुरिझम प्रमोट करूं सोदतात, पूण टुरिझमाचे प्रकल्प कांयच ना. गोंयांत पळोवपाक गेल्यार जाल्यार टुरिझम प्रमोट कशें जाता, कितें सरकाराचो कितें उद्देश आसा आनी खंयचे दिशेन वता म्हूण आज आमकां पब्लीक कन्फ्यूज जाल्या. पळय फाटल्या वेळार गोंयचो टुरिझम मंत्री रोहन खंवटेन कितें सांगलें असेंब्लीन, करोडांनी रुपया खर्च करता ते कित्या खातीर गोंयांत टुरिस्ट येवपाक जाय म्हणून. अरे गोंयांत टुरिस्ट येतले जाल्यार हेंच्यांनी ऑप्शन कितें दवरलां? कितें आसा कॅझिनो? टुरिस्टांक पळोवण्यासारखें कितें आसा? ही कॅझिनोची घाण काय आमची बार बालां काय डान्स बारां? म्हाका सांग तूं कितें आसा गोंयांत? आयज गायडींग पळय गोंयांत कोण करता न्हू, तितून म्हाका एक तरी गोंयकार कोण दाखय गायडींग. खंयचे बिहारी, कर्नाटका, UP, नोयडा, दिल्ली भायले. जेन्ना भायले राज्याचे कोण मनीस अननोन पर्सन येता आनी गायडींग करता हेजो अर्थ टुरिझम सेक्टर आसा पळय आमच्या गोंयच्या हातीन उरलेलो ना. बरोबर. आयज आनी येता आसतना थंयसर एक बोर्ड पळयला खंयसर हेच्या पुलापना ते मरे बोर्ड केन्ना तुका गेलो जाल्यार लक्ष मार त्या बोर्डाची मेसेज वयता गोंय कोणाच्या हातीन वचपाचें आहा तें पळय. एक आतांच पळयला ना येता आसता 2 कितें जाला मरे सगळें हेंकां दिसता की हे मरे पर्सनल प्रॉपर्टी कशी मंत्र्यांक तांकां खबर ना मंत्री हो गोंयचो आसता, सर्टन एरियेचो आसना. बरोबर. आनी सद्याच्या सरकारान ते विजय जाल्यार परत म्हणटा पळय 12 मुख्यमंत्री, हांव जाल्यार त्याच्या मताक सहमत आसा. कोणाचे नियंत्रण ना. एक प्रशासनाचेर पकड आसलेलो आनी मंत्री चीफ मिनिस्टर पळयला तो म्हणटा ते प्रताप सिंग राणो, दुसरो म्हणटा मनोहर पर्रीकर. ना म्हणना, काही गोष्टी त्यांनी बऱ्यो केल्या ते मान्य करपाक जाय. त्याच्या पलीकडे त्यांनी काही गोष्टी गोंयांत वाटूय लायल्या त्याय मान्य करपाक जाय. प्रमोद सावंताचे हांव डायरेक्ट डॉक्टर प्रमोद सावंताची प्रशासनाचेर पकड ना, तेका ते गृहीत धरता काय कितें तांकां फ्री ऑफ हँड दिल्ल्या तेय म्हाका कळना. वॉयस मोठो प्रश्न निर्माण जाल्लो गोंयांत. बरोबर. आता टुरिझम जेन्ना म्हणटा आमी तेन्ना आमी पळयता पणजे ते मडगांव ते कलंगूट गांव आनी खंयच्याय वाटेर फक्त कॅसिनोचेच बॅनर्स आमकां दिसता. खंयच्या देवळाचे बॅनर्स आमकां दिसना, खंयच्या टुरिझम सायटाचे बॅनर्स आमकां दिसना, जावं आमच्या टेम्पल्साचे बॅनर्स दिसना, जावं वॉटरफॉलाचे बॅनर्स. जाल्यार तुमी प्रमोट करूंक सोदता कितें? सांगलें वेश्या वेवसाय उरला फक्त आतां मान्यता दिवपाक सरकारान आतां बँकॉक एक वेश्या वेवसाय सुरू करपाचो उरला, तेजे करून तांकां भरपूर रेव्हेन्यू येतलो. तूं म्हणटा पळय तेच्या मताक हांव सहमत आसा. कितकी तरी सुंदर गोंयांत आमच्या देवळां आसा. फातर्प्या वच तूं शांतादुर्गेचें म्हण आमच्या फातर्प्या शिरगांव वच, नारव्यां वच, कितकी तरी पावला गणखणी. आमी खरें म्हणशाले पयलीं आमची गोंय हें आयडेंटिटी देवळाची भूमी म्हणून. बरोबर. पण आयज खंय तरी जेन्ना तूं पणजेन टुरिस्ट येता पळय तेन्ना आमच्या आयडेंटिटीन गोंयांत हो कॅझिनो, गोवा आणि कॅझिनो हे समीकरण जाल्ले आसा. ज्या वेळार आमी भुरग्यांक पळय पणजे तुका फाटल्या दिसांनी म्हटलें, ज्या वेळार भुरग्यांक पळय पणजे ते प्रश्न करता बाबा पप्पा हें कितें चल्लेलें आसा आमचे उत्तर आसना. त्या वेळार आमी तो विशय डायवर्ट करता आनी ताका थातूर मात्र विशय सांगूंक शकना आमी कितें म्हूण सांगतलो. ते म्हणटा पप्पा भुरगीं वयता आनी जो टुरिस्ट येता पळय ते भुरग्या बाळांक घेवन त्यो कॅझिनो भितर सरता. हे सगळ्यांक दुर्दैव आमचे गोंयचें आनी प्रत्येक आमच्या भारताचे नागरिकाचें म्हणटा दुर्दैव. कित्याक आमी ज्या भुरग्यांक व्यसना पासून पयस धरूंक जाय, सोऱ्याचें व्यसन म्हण, जुगाराचें व्यसन म्हण, बाकी इतर कसलें वायट व्यसन, पण त्याच भुरग्यांक तर आमी कॅझिनो भितर सरले जाल्यार भुरग्याचें फ्युचर कशें जाता विचार करता. दुसरें पळया आतां सीएम म्हणटा सदांच आमच्या आतां कल्चर कितें आहा तो प्रमोट करपाक जाय, देवळाचें आमगेलें कितें आहा तें प्रमोट करपाक जाय. पूण एक्चुअलान तशें दिसता तुमकां एक 5% तरी जाता अशें गोंयांत काय फक्त दोळ्यां उदक लावपाचें काम स्टेटमेंट खंयसर तूं आतां म्हटल्यार एक तरी म्हाका जायरात दाखय बाबा टुरिस्टांनी येवचें बाबा कुळ्यां वचचो, दूधसागर पळोवचो. खंय तरी म्हाका एक आमचो कळंगूट बीच हो जगाच्या नकाशावर झळकणार एक कमी म्हण कळंगूट बीच. आयज कळंगूट बीच आमच्या गोंयकाराच्या हातीन उरलेल्या म्हाका दाखय.
दुसरे कितक्यो तरी लेक आसा गोंयांत, झरी आसा, झरे बरे बरे झरे आसा, बरोबर. खंय प्रमोट करता सरकार प्रमोट करूंक जाय त्यो गोष्टी करिना, पण त्यो नाका विकृती आसा पळय ते इनडायरेक्टली, हांव म्हणना तेका सरकारी मान्यता प्राप्त म्हणना, पण इनडायरेक्टली जे टाउट्स असता पळय हय. टाउट्स ते मोठ्या प्रमाणात गोंयांत चालू ते मरे सगळे इनलिगल एक्टिविटीजांक आसा पळय तांकां हांव म्हणटा पॉलिटिकल वदरस्त आसा, तेज्या शिवाय ह्यो गोष्टी शक्य जावपाक नात. तेज्या पलीकडे तूं म्हणटा देवळाचे प्रमोशन जावपाक जाय, जेणे करून आमची गोंयची संस्कृती कितें आसा, कल्चरल प्रोग्राम अख्ख्या इंडियेभर पावोंक जायना. सनबर्न करून गोंयची आयडेंटिटी वाडपाची ना. बरोबर. आमचो शिगमो आसा, आमचो कार्नावाल आसा, वेगवेगळे खूब प्रोग्राम येता गोंयांत. काजूचो फेस्टिवल करून आमकां गोंयांत कांय गावपाचें ना. सारकें. ते फक्त रेव्हेन्यू नौटंकी म्हणा, इव्हेंट उबे करप, 2-2 कोटी नाका आसलो खर्च करप. आयज सर्वसामान्य कितें लोक चिंतता, 2 वेळचें जेवण, लायट, उदक, रस्ते विशय काबार. हे पळय सरकारान कितें चलयलां, फक्त आपले कशें भरप आनी सर्वसामान्य मनीस कसो मरप, हो तेंचो एकमेव एजेंडा आसा. दुसरी गजाल म्हणल्यार आमी खूब फाटी पळयता की तुमी नेचराचेर जे डिस्ट्रक्शन जाता, मागीर आनी कितें सामाजीक घडामोडी जाता, आमी नेचराचेर जर उलयलें आज वेगळे कडेन म्हणजे दोंगर कापणी अशे स्पिडीन कातरप चालू आसा की विचार पडटा. म्हणजे तुमी म्हणटा तशें की फुडली पिढयेक आमी कितें करून दवरता काय, जावं कितें आमी दिवपाक सोदता. पूण तुमकां कितें दिसता की TCP डिपार्टमेंट बाबू कोळेकरांनी हेचे पयलीं हँडल केली, विजय सरदेसायानी हँडल केली, आनी आतां विश्वजीत राणे आसा. सगळ्यात चड डिस्ट्रक्शन कोणाचे कारकिर्दीन जालें अशें तुमकां दिसता? सध्या आतां वर्तमान काळान जगोया आमी, भविष्य काळ कसो येतलो विचार करता. भूतकाळ कितें पाड घातला नाका, सध्या आमकां वर्तमानाचे पडलेले भविष्याचे पडले आसा. हय. हे आतां हो विषय रेज महोत्सव उरोंक ना. रेज महोत्सव विषय हो आतां फक्त एक तुमकां सिंबल म्हणजे गोंयभर चालू हेजे वयल्यान विचार कर. रेज महोत्सव डोंगर तुमी पळया आनी गोंयांत विविध भागांत कितें जाता. रेज महोत्सव हायलायट जालो कित्याक तो व्हिडिओ व्हायरल जालो आनी तो लोकां पर्यंत पावलो म्हणजे विचार अशे शेकड्यांनी गोंयांत चालू आसा. आतां सादो तुका विशय सांगता मरे, आतां जे सोशल मिडियाचेर व्हिडिओ येता पळय आनी प्रमोद सावंतान सांगलें सीएमान आमचें कितें म्हणून अशें करीत आपूण गोंया खातीर कशें करून दिवचो ना, हिल कटींग दिवचो ना. तेज्या नंतर जो कोण बाबा आमचो सादो एक पत्रकार फोटोग्राफी खंय करूंक वयता, बरोबर, तेजी बायल एक सादी होमगार्ड, ती होमगार्ड बायल बाबा कुड्या एका पुलीस स्टेशनाचेर काम करता, तिजो रिवेंज म्हणून तुम्ही तेका काडटा आनी खंय घालता, मडगांव. अरे विचार कर मरे, होमगार्ड बायल फक्त बाबा म्हयन्याक 15,000 कामाक वयता, तिका सेक्युरिटी बी कांय ना, फ्युचर ना, कांय ना. डॉक्टर प्रमोद सावंतान गृहमंत्री म्हणून खरें दखल घेवपाक जाय आसली बाबा. त्याच्या घरान ल्हान भुरगीं आसा काय ना, तिजो पोटाचो व्यवस्था जाता काय ना, कसलो रिवेंज घेता. एके सायडीक सांगता तूं तलाटीन तर एक्शन घेयना तर तांकां सस्पेंड करतलो म्हणून, आनी जो तुमच्या नजरेक हाडून सोदता पळय तेका काडटा तुमी कुळ्यांच्यान मडगांव ट्रान्सफर करता. हो कसलो न्याय रे, हो कसलो न्याय. म्हणजे तुम्ही फोर्सबली लोकांक आतां काढून खेळाक लावपाक सोदता अशें जालें ना. आनी तो बी कोणाक रे तुम्ही ट्रान्सफर करता. सांजेक जीवक नासले होमगार्डा. तुका सांगता पुलीस डिपार्टमेंटान सगळ्यांक जेन्युअन काम तर कोण करता न्हू जाल्यार होमगार्डा. हांव म्हाका तेंची 4-5 होमगार्ड विचारला, ते म्हणटा आमी कोणाचेच न्हू, आमकां श्वासती फुडें कितें गावतली ना रिटायरमेंटा, आमच्या भुरग्यांचे फ्युचर ना आमकां. लेबर तरी म्हणटा ते पेमेंट दिसाक 900,000 घेता, पण त्याच्या पेक्षा आमची लायकी कमी आहा. जे डॉक्टर प्रमोद सावंतान जे काल कृती घडल्या पळय त्यो निषेध करण्यासारखी. आणि आमी म्हणटा पळय पत्रकार हो 4था स्तंभ, म्हाका दिसना हेच्या फुडें उरतलो कसो. अशें तर करपाक लागले न्हू जाल्यार पत्रकारूय हेंचेर मरे निषेध व्यक्त करूंक जाय, हेंचेर बहिष्कार घालपाक हेंच्या कार्यक्रमाचेर अशें करीत जाल्यार. आता पळय फाटींच एक विशय घडलो की विश्वजीत राणेंनी म्हणलें की आपण ब्रिज ऑफ प्रिविलेज घालतलो, फॉल्स इन्फॉर्मेशन मिडियाचेर. म्हणजे खंय तरी आज मिडियाकूच दामपाचो प्रयत्न हेंचो चालू आसा काय असो एक प्रश्न पडटा. पळय कशें आसा मरे, कितकोय दामपाचो शेवटी मरे करता करविता वयर बसलेलो आसा. आमी बरे बरे हांगर पळयल्ले आसा, रसाळाक गेल्ले आसा, हांव नांवां घेयना कोणाची. राजकारणी तुका सांगता, जो फाटलो तरी 7-8 वर्सां काळशी मी म्हणणारा रसाळान गेल्या राजकारणी, आमकां त्या नांवाचो उल्लेख करपाचो ना. अती तिथे माती. शेवटी विश्वहिताच्या बापायक प्रताप सिंग राणे एक नावलौकीक असले गोंयांत, एक टेरर असलो, ताका एक मान सन्मान असलो. तो आयज विश्वहिताक ना, हांव सरळ सांगता. विश्वहितान तो मरे लोकांच्या मनात निर्माण करपाक जाय, निर्माण करतलो न्हू. ही पळय गोंयांत TCPच्या डिपार्टमेंटाच्या अंडर नाशतूच चालू आसा गोंयची, विनाश तो चल्लेलो आसा. खरो म्हणल्यार तो बंद करपाक जाय. शेवटी मनशाक जगपाक कितें जाय रे, 2 पॅन्ट आनी शर्ट, एक गाडयेंत 2 वेळचें जेवण. वयता आसतना काय विश्वहिती व्हरचो ना, हांवूय व्हरचो ना. कित्याक हाय घेता लोकांची रे. एक तुका सांगता, मनशाची हाय आनी निसर्गाची हाय, शेवटी तेका कोणी कर्म केलें तेका भोगचेंच पडटा. हें लक्षांत दवर. पळय आतां दुसरें कशें आसा की कायद्याचें पांगरूण घालून
गोंयभर डिस्ट्रक्शन चालू आसा, हे कितपत सारकेशें दिसता तुमकां? बरोबरूच न्हू. अरे विनाश चालू, विनाश म्हणटा तेका शब्द फक्त विनाश, गोंयचो विनाश चालू आसा. आतां गेले एसेंब्लीक तेंच्यांनी बील हाडपाचो प्रयत्न केलो. ते बील इतकें काबार करपाचें गोंयक आमी कित्याक फाटी घेतले? खंय भंय पडलो? कोणाचो प्रेशर येयलो? हेजो कोणी खुलासो करूंक ना. विशय कितें सांगलो हेंचे टीसीपीचे आनी हेजे लॉ डिपार्टमेंटांचे तेंचे कनेक्टिविटी सारकी नासले म्हणून बील फाटी तो विशय ना. एके सायडीक मायकल सांगता आमी 35 आसतना बील फाटी कित्याक घेतले म्हणजे मायकल लोबोचो सुद्दां कितें तरी पर्सनल इंटरेस्ट आसलो दिसपाक लागलो म्हाका आतां. अरे तो मायकल सांगता तें खंय बील सर्वसामान्या खातीर हाडलें. तुमी खंयच्या सर्वसामान्यांक मनशाक विचारपाक गेल्ले ते बील घेवन बाबा अशें आमी एसेंब्लीक बील हाडपाचें तेन्ना तुमकां मान्य आसा कोणा कडेन? 35 आमदार म्हणजे अख्ख्या गोंय न्हू. बरोबर. तुम्ही लोकांक फोटोन मायकल लोबोन आणि 8 लोक जे देवांक फोटोन लोकांक फोटोन काँग्रेसच्या उडकी मध्ये बीजेपीन गेले तुम्ही त्यांना लोकांक विचारलेले रे आणि हे तुम्ही सांगता लोकांचे कल्याण करपा खातीर बील हाडलेले म्हणून हेजो अर्थ ह्या रेब्यान तुम्ही सगळे लवयले आसा. राजेश बाब लास्ट एक हे असं म्हणल्यार तुमची मेसेज तुमचे गांवच्या लोकांक म्हणजे रेस मागोसचे गांवच्या लोकांक कितें दिवपाक सोदता? पळय हांव गोंयचे रेज मागूस ना स्पेशली अख्ख्या गोंयच्या लोकांक उलो मारताच भायर सरा योग्य वेळ आसा. तुम्ही तर आता ह्या वेळार भायर सरान तुका संड म्हणटले तुमची भुरगीपणां येणाऱ्या काळात तुमकां प्रश्न करतले बाबा आमी जेन्ना तूं भुरगेपणां आमकां डोंगर दाखयताले डोंगर खंय गायब जाले तेन्ना तुमी खंय आसले म्हणून. प्रत्येक गोंयकारान म्हाज्या हांव अशें म्हणना बाबा सिलेक्टेड ना प्रत्येक गोंयकाराचो कर्तव्य आनी हे जबाबदारी तेंच्यांनी भायर सरपाकूच जाय. जे डोंगर तर आयज काबार जाले तुमकां येणाऱ्या काळात तुमकां पावस गावचो ना उदक गावचें ना लाईट गावची ना रस्ते गावचे ना गार्बेज सगळे मेजर प्रॉब्लेम क्रिएट जातले तेका जबाबदार बरे ह्या ना स्वतः आमी गोंयकार आसतले त्या गोंयकारांनी प्रत्येक जण रस्त्यार देंवपाक जाय आणि असल्या गोष्टी ज्यो इलिगेट चलता त्यो उघड करपाचो प्रयत्न करपाक जाय आणि विरोधूय करपाक जाय. ओके देव बरें करूं राजेश बाब. थँक्यू.